नमस्कार तुका. काल तुवें एक लायव्ह येवन रिजनल पार्टी बद्दल उलयलें. एक्चुली कितें म्हणूंक सोदता तुमी त्या पार्टी बद्दल? पळय कितें आसा, आमी गोंयकारांनी किंवा खूब चान्स दिलो खुबश्या पार्ट्यांक, पण निसांतान हें जावचें काय बंद जावंक ना. फाटीं पयलीं काँग्रेस आयली, काँग्रेसीनूय आमी गोल घोटाळे पयले. आतां भाजप आसा, भाजपानूय आमी गोल घोटाळे पयले. तर म्हाजो एक असो विश्वास आसा की आमी गोंयच्या तरूण पिढी कडेन आमचो गोंय कित्याक दिवया नाका. आमचे कडेन बऱ्यांतले बरे भुरगे आसा, आमी वेंचून काडूंक शकता. अथवा गोंयांत ज्यो रिजनल पार्टीज आसा, कारण हेंचें हेडक्वॉर्टर गोंयांत आसतलें, हेंचें जें कितें आसा तें गोंयांत आसतलें. आमकां म्हणजे दिल्ली ही खंय गोंयांत रूल करची ना हेजो एक म्हाका विश्वास आसा. म्हणून म्हाजो प्रयत्न आसलो की आमी खंय तरी रिजनल पार्टीचे भर घालया. 4-5 रिजनल पार्टी आसा, UGDP, गोवा पॉवर, मागीर प्रमोदाची 4-5 कोणाचेर विश्वास दिसता तुमकां? पळय आतां पर्यंत जर एसेंब्ली म्हणजे तूं जाणा एक व्हडलो गडगाडो म्हणटा पळय एसेंब्लीन, असो गडगाडो जाका लोक भियाता पळय, तशें एसेंब्लीन बसलेले सगळे भियाता तो गोवा फॉरवर्डचो विजय सरदेसाय. एक प्रकारचो गडगडो. हांव निग्लेक्शनाक हाडूंक शकना वेन्झी, तो सुद्दां आमचो गोंयकार बरो उलयता. तसोच जर आमी पळयतलो जाल्यार आमच्या भितर आजून एक पार्टी आहा, रेव्होल्युशनरी गोवन्स, क्रांतिकारी गोंयकार म्हणून. आयज ताका दुसरें नांव दिवया. आरजी म्हटलें काय थोड्या लोकांक एलर्जी जाता, सो ताका दुसरें नांव दिवया, क्रांतिकारी गोंयकार म्हणून. क्रांतिकारी गोंयकारांनी अशे मुद्दे हाडलेले आनी खुबश्यो गजाली उगड्यार हाडलेल्यो. आयज हांव तुमकां सांगूंक शकता, ह्यो ज्यो वोट बँक्स बी आसा पळय, हेजो मुद्दो सुद्दां ह्याच क्रांतिकारी भुरग्यांनीच हाडलेलो. आयज तुमकां तेजो रिजल्ट पळयात तुमी. कंटिन्युअस 5 फावटी 6 फावटी तेच लोक निवडून येता, बिकॉज तेंच्यांनी तें करून दवरलें ना. तांकां लोकांचें पडलेलें ना. तांकां खबर आसा फाल्यां आमी कितक्योय करप्शन केलो आमी पडचे ना. दे हॅव दॅट गट्स. आयज हो जो तेंचो जो विश्वास आसा पळय, तो मोडच्या खातीर ह्या क्रांतिकारी भुरग्यांची गरज आसा, ह्या रिजनल पार्टीज आसा तेंची गरज आसा. UGDP डॉक्टर जॅक शिकेर, तेजे प्रिंसिपल्स लोकांनी उगडास करपाक जाय. तेजें म्हणणें कितें आशिल्लें गोंया बद्दल, तेजे जर थोडे लेख तुमकां गावता जाल्यार ते वाचा. यू वील कम टू नो ताका कितें म्हणपाक जाय आशिल्लें. ट्राय टू फॉर्म दॅट पार्टी. करया उबी आमी करूंक शकना. वी कॅन डू रे, आमी करूंक शकता. वाय टू बिलीव, वाय टू डिपेंड ऑन दिल्ली म्हणटा हांव. वी डोंट नीड इट. समजून घेया. तुमकां अशें दिसना की जे रिजनल पार्टी आसा तेंचे एक अलायन्स कशें जावंक जाय कशें दिसना? ऑफकोर्स जर भुरग्यां, हांव खंयच्या लिडराचें उलयना, जर भुरग्यांनी जर विचार केलो आनी भुरग्यांनी जर बारीकशी एसेंब्ली सेशनाचेर जर नजर मारली, तर भुरग्यांनी पळोवपाक जाय गोंयाचे जे मॅक्झिमम प्रश्न आसा ते कोण उलयता. आयज हो प्रश्न ह्या क्रांतिकारी भुरग्यांक आसा, स्वाभिमानी गोंयकार म्हणटा पळय त्या भुरग्यांक आसा, आनी आमचे यूथ गट म्हणजे आतांच खंय तरी इलेक्शन म्हणजे कितें जांकां समजलां त्या भुरग्यांक म्हाजो आयज प्रश्न आसा. तुमी पळयात, फाटलीं सेशनां ओपन करात, एसेंब्लीन चडशे मुद्दे खंयचे पार्टेन काडले. आयज जर ह्यो गजाली जर तुमी पळयल्यो तर तुमकां कळटलें की तुमी खंयचे पार्टे बरोबर रावपाक जाय. आनी ती गोंयकार पार्टी. गोंयकार पार्टी आयज म्हाज्या नजरेन, आयज हांव मुद्दाम उलयतलो, म्हाज्या नजरेन हांवें खुबश्यो अश्यो गजाली आयकल्यो फाटली कितकी तरी सेशनां एसेंब्लीची पयलीं. म्हाका विजय सरदेसाय सोडलो जाल्यार कोण दुसरो दिसती पडोंक ना. अशीच पार्टी म्हणल्यार काँग्रेसान निवडून येता आनी मागीर भाजपान भितर जंप जाता. अशें तुमचो विश्वास आसा की बाबा केन्ना फुडार समज रिजनल पार्टी निवडून आयली, गोंयांत सत्तेर आयली, कदाचित ते परत BJP या काँग्रेसीन वचत जाल्यार दुबाव आसा की ना? हांव काँग्रेसीचेर पळय, आयज पासून जे बिट्रे जाले, जे पार्टी बरोबर केले ते काँग्रेस. एमजीन सुद्दां बिट्रेयल आसा, हें आमी पळयलां. एमजीन सुद्दां बिट्रेयल जाल्लें आसा. पूण आयज म्हाका दिसना गोवा फॉरवर्डान अशें जालां. सेकंड टर्माक जर कोण पार्टी सोडून दुसरे कडेन गेला आसतलो, पण आयज पासून रेव्होल्युशनरी हेंचे तसलें कांय घडोवंक ना आनी हेंचे UGDची बी कांय घडोवंक ना. पार्टी सोडून गेलेली आसा. आयज आमी लोकांक वळखता. कोण गद्दार कोण बरो आमकां खबर आसा.
आमी इतकेय कुड्डे ना की आमकां कांयच दिसती पडना पूण तुवें एक विश्वास एक प्रश्न केलो की हे भुरगे रावतले काय रावचे ना. आयज हांव तुमकां सांगता, तुमी ह्या क्रांतिकारी भुरग्यांक किंवा ही रिजनल पार्टीज आसा कोण आसूं तो, गोवा फॉरवर्ड आसूं नी, RG आसूं नी किंवा UGDP आसूं नी, हेका ग्रोथ करा, हेंकां एक कडेन हाडा आनी एक इलेक्शन करून पळयात. जर हे फुट्टा न्हू, हांव तूं सांगता तें आयकता, फुट्टा जाल्यार कारण म्हाका खबर आहा जो मनीस डेप्थांतल्यान प्रश्न काडटा पळय तो केन्नाच फुटचो ना. आनी हांव इतको शुअर आसा. कित्याक शुअर आसा? उलयतना तेंचे बॉडी लँग्वेज पळोवपाची गरज आसा. उलयतना दोळ्यान म्हणजे तेंचे जे दोळे आसा ते उलयता कितें हें नोट करपाची गरज आसा. ह्या भुरग्या भितर जर तुमी पळयलें न्ही, इवन विरेश काडटा, ताका उलोवपाकूच दिना ही दुसरी गजाल, काडटा, क्वेश्चन्स काडटा न्ही, तेच इम्पॉर्टंट आसा आमकां. एक मागणी आसा लोकां कडेन, आमी चेंजीस करून साऊथ गोवा MP हाडलो मरे. आयज हांव म्हणटा 2027 हो चेंजीस आमी गोंयभर करया आनी गोंयच्यो ज्यो रिजनल पार्टीज आसा पळय तांकांच सत्तेर एकदां हाडून पळोवया. सपोज जर वर्कआवट जालें ना देन इट इज सेकंडरी. वर्कआवट जायनासतना आमी पयलींच कित्याक रिजल्ट दिवया? आमी कोण न्हू पयलीं डिक्लेअर करपाक. हांव तुका त्या भुरग्यांक एकदां चान्स दिया. व्हडले पार्टीज आपले पयशे घेवन भांडवल पयशे घेवन बसलेले आसा विकत घेवपा खातीर, जाल्यार कित्याक कारण ना कितें वयचें ना घेयना म्हणून? म्हाका म्हाज्या भुरग्यांचेर विश्वास आसा. हे म्हाजे गोंयचे यूथ आसा. हांव हे बागड बिल्ले म्हणजे हे जे बोकले आसा पळय, हांव तेंचे उलयना. हांकां मुद्दम बागड बिल्ले म्हणटलो हांव, कारण हेंच्यांनी स्वताक तो लेबल लावन घेतलेलो आसा. हे जे आमचे भुरगे आसा हे भुरगे वयचे ना. आनी गोवा फॉरवर्डाचेरूय हांव विश्वास दिवंक शकता, हो कसोच वयचो ना. हांव आतां सांगता तुका, आतां सांगता, म्हाका तेजेर कांय डावट ना. एकदां चान्स दिवया मरे. चल, आयज हांव सुद्दां उलयतां ह्या इलेक्शनाक, हांव सुद्दां खंयचे एक रिजनल पार्टीक सपोर्ट करता. हांव कोणा भितर येवचो ना. दॅट इज माय प्रॉमीस. हांव जॉयन जावपा ना कोणाक, पूण हांव सपोर्ट दितलो 100%. रिजनल पार्टी म्हाका ह्यो दिल्ली नाका. थँक्यू.